Shop owners and customers faced hardship due to leaking of roof at Ponda Market Complex and demanded its immediate repair, as many citizens were injured after falling due to its slippery condition in the market. Speaking to media, social activist Viraj Sapre brought the sorry state of affairs in the market and asked government to come out with a solution of roof leakage within 24 hours. हे 2011 उद्घाटन झाले आहे पण जे अजून जे गाळे लोकांक दिले ना तुम्ही पहिले हंगा रूफ लीक जाता या पावसान प्रत्येक पावसान जाता पण त्याका माहिती आहे टेम्पररी किती जाता हे उदक तुम्ही पहिले हंगा हे उदक हंगा साठवून उरला हे मुद्दाम हंगा दवरले हा आता हे उदक एक्सपोर्ट करपाक जाय न्हू पण हे उदक हंगा साठवून दवरलेले आसा हातून मलेरिया जावं जॉन्डीस जातले तर रोग जातले हंगा मच्छर जातले आणि तुम्ही परिसर पळयतलो हंगा सगळो भितर कचरो साठयलो आहा हे कचऱ्याचो डंप केल्लो आसा अक्षरशः गार्बेज डंप जाल्लो आसा सगळे कडेन तुम्ही पळयत आज हांगा बायलां दादले जाणटेले सगळे येता तांदूळ गहू व्हरपाक हांगा ही सोसायटी आसा तातूंतल्यान हे वजन व्हरतना पडून हांगा दुखापती जावपाक शकता तर हांगा सगळे स्लिपरी जाल्ले आसा पावसान हांगा भर हो पावस हांगा भरलेलो आसता सरकार ते दोळे केन्ना उगडटले आनी पळोवंक कारण सगळे सीएम येवन गेले हांगा सगळे इलेक्शना पयली सगळे सीएम हांगा उतर दिवन गेले की आमी हे गाळे लोकांक दितले गरिबाचे एक गाळे आसा हीं दुकानां आसा ती अजून गरिबाक कोणाकूच अलॉटमेंट केल्लें ना थोड्यांक एक चार पांच दुकानां म्हाका उगडी दिसता हांगा पूण हे कित्याक जाता तें म्हाका कळना प्रश्न विचारतना सुडा कडल्या सुडाक हे कितें तरी लाख दिवपा आसा सुडाक दिवपाक हांचे कडेन पयशे ना हांचे कडेन कृशी मेळावे करपाक चार चार कोटी आसता कसले कसले मेळावे चालूच आसता अन्न महोत्सव म्हण आनी कसलो महोत्सव आमकां चार चार पांच पांच कोटी काडटा मंत्री आपल्या गाडी आठ तीस लाखांच्यो गाडयो घेता पूण तुमकां लोकांक लागून पयशे भायर काडपाचे हांचे कडेन फंड ना हो म्हाका वायट दिसता तेन्ना म्हजी मागणी आशिल्ली सीएमा कडेन की हे तात्पुरते करचे न्ही ठिकळे रावचे न्ही हांगा लायब्ररीन सगळें उदक भरिल्लें आसा तुमी लायब्ररी वाचनालय जें आसा ते गरीब लोक येता हांगा जावं जाणटेले येता ते वाचनालय सगळें उदक थंय भेरालां अशें दवरलेलें आसा उदक भरपाक तेन्ना हे जाता तितले बेगीन त्वरीत 24 तासां भितर हें काम जावचें अशें म्हजी मागणी आसा. फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक, पोंडा.